Media brief purpose about some victory for fishermen after 50 years. What is the story all about and किती सांगपाक सोदता सर? पयले सुवात एक म्हजें नांव रकेश डिसोजा, म्हाका सगळे वेलसांव आवडटा एज अ सोशल वर्कर. आज एक विक्ट्री 50 years जाली आमच्या वेलसांव जेन्ना येळेर एक ज्वारी आग्रो केमिकलान एक पायप सोडले आनी हे पायपा उद्देशी जायते नुस्तें मोताले इश्यू जायते जाताले ते हांव परत ते परतून रिपीट करून आतां रिसेंटली 4 म्हयने जाले नुस्तें मरपा लागले जायते इश्यू हायलायट जावपा लागले आनी जेन्ना आमचो बाब एलिस्टन हो एक यूथ तयार जालो पळेन की एका आतां कितें करया आनी जेन्ना मुगे एज अ सिनियर सिटीजन म्हाका ही नॉलेज आसलोली की ते पायप ज्वारी आग्रो केमिकलान 1967 येयला तेन्ना ते पोल्युशन थंय सोडटाले ही सगळी हांवें ताका म्हायती दिली आनी म्हायती दितकच तेणी आपल्याचो वावर कॉमेस केलो आनी हेजे वावर कॉमेस करता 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 आमी MLA बोगले गेले आनी MLAक आमी हाडून थिंगा दाखयले कित्याक MLA न्यू MLA खबर नासली तेजे पयले जायते MLA जाले एनवायरमेंट मिनिस्टर जाले पूण हेजेर सगळें खबर आसली पूण कित्या कारणाक हेजेर हात घालनासलो तो म्हाका म्हायती पूण दाखयताले लिडर की नुस्तें मोता मनशां त्रास जाताय पूण जेन्ना हे भावान हे आमच्या युथान जेन्ना हो इशू काडलो हो इतलो गाजलो आनी तेजे बराबर लोक रावलो बराबर आनी लोक रावतकच जेन्ना आमी MLA हाडून दाखयलें MLA सरप्रायज जालो येदी व्हडली पायपां थिंग घातले आनी तांकां कंक्रिटान बंद केलें हें सगळें तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक पळयलां. आज लोकांक हांव सांगूंक सोदतां एक विक्ट्री आमकां मेळ्ळ्या ही म्हळ्यार की ज्वारी आग्रो केमिकल कंपनीन केन्ना एक्सेप्ट करूं ना हितून पोल्युशन जाता. आतां जेन्ना प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेड जेन्ना तेणी तेंच्या ताब्यांत घेतली आनी तेणी हे पोल्युशनाचेर बोवाड जाली तेणी आज एडमीट केलें की यस तितून पोल्युशन वयता आनी नुस्तें मोता आनी हेका लागून जेन्ना आमच्या MLA गांवच्या आमच्या बाबा एलिस्टनान ही बोवाड चालू जातकच पोल्युशन बोर्डान थिंगा येवन तपासणी केली आनी कळ्ळें की यस तितून पोल्युशन जाता आनी पोल्युशन जाता म्हणून पोल्युशन बोर्डान तांकां फायन मारले हें सगळें तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक खबर आहा. आतां हे रिसेंट जे आज ऑर्डर हेणी प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेडान एक्सेप्ट करून तेणी आज बरोवन दिला की लायन काटिंग एट द सी फॉर द रिमुवल इन द प्रोसेस अँड कंप्लिटेड डिसमेंटलिंग पोस्ट रेट तेणी आज बरोवन दिला की आमी तेणी पायपलायन स्टॉप केली तेणी डिसमेंटल केली ही एक व्हडली खुशालकाय खबर की जेन्ना कोणा कडेन जावं ना हे 50 yearsन ते आमच्या MLAन दाखोवन दिलें की आपल्या म्हज्या मुखार सरोन हें आमकां आज लोकांक पीस मेळ्ळो आनी हांव मागतां प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेड कंपनीक मॅनेजमेंटा कडेन तुमी सदां आमी कंपनी बंद कर म्हणून आमी जाणा जायते गोंयकार थिंगा काम केले पूण जे आज तुमी हे मेजर घेयले लोकां पासत तशेंच तुमी हेरूय मेजर घेतले आनी बरे भाशेन कंपनी चलयतले हें आसपाक वयन हांव काळजांतान मिडियाकूय आनी सगळ्या लोकांक जो आमकां आदार केला बाब एलिस्टनाक आनी आमच्या बाब आमच्या MLAक तांकां हांव काळजांतान देबर कर म्हणटा पोल्युशन बोर्डाकूय हांव काळजांतान देबर करता. आतां हे लोक तुमी कोण म्हणटले मिडिया भितर थिंगा डिसमेंटल थिंगा उदकांतून जालें ना काडना बट तेणी जे जॉयंट आहा हांवें तुमकां दाखयला तो जॉयंट काड तेणी आनी हो पावस जातरी ते आखी पायपलायन ते काडले आनी काळ पासून आमी मुखार आसतले काडपाक आनी हांव एक सांगूंक सोदतां गोवा युनायटेड वर्कर्स युनियन जे लिडर जे मुजे पयर व्हिडिओ काडलो तांकां की बाबा आज चोय ते कंपनीन एक्सेप्ट केलें आपल्याक पोल्युशन आहा म्हूण आनी तेणी ते पायप डिसमेंटल केलें देखून उलोवच न्हू न्हू कितें तरी आपण जाण जावपा जाय आनी जे लिडर आहाय तेणी ते उलयताय त्या मनशांक सांगपा जाय की बाबा तुमी कित्याक कितें उलयनाका तांकां जे प्रॉम्प्टींग कोता ते आज तेजो वॅल्यू प्रॉम्प्टिंगाचो वॅल्यू आज लोकांक दिश्टी पडला ते कितें करून लोकांक मिसगायड कोताय ते सो आनी ताका लागून आमी आज आमी ज्वारी प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेडा कडेन मागताय की तुमी हे आनी कितलें तर तुमचें कितें आहा भितर कितें आहा ते तुमी सारके स्टेप घेतले आनी लोकांक हे भाशेन ऑपॉर्च्युनिटी दिना जावपाक आनी बरे भाशेन तुमची कंपनी चलोवपाक आनी लोकांक माल जायना ते भाशेन पिसफूल आमकां वेलसांव विलेज आसपाक जाय.
सोचचें पडटा स्टोरी हाव इट ऑल बिगेन एंड लॉजिकल एंड म्हणजे कशें करून पावलें तें लॉजिकल एंड म्हणजे आतां सांगपा म्हणल्यार ही हिस्टोरी जालोली 1 वर्स पयलीं जेन्ना आमचे ते गांवांक ते युनियन म्हण हेण्णा आहलोले तेन्ना ही हिस्टोरी भायर सरली तेन्ना जेन्ना हांव तें उदक टेस्टींग करूंक गेलो तेन्ना म्हाका उदक आमोनिया मेळ्ळें तेन्ना कोणें एक्सेप्ट करूं ना आनी सगळ्यान होकाण केलोली सो हांवें तो इशू न्हू हांव रावतालो बाबा तें उदक सारकें टेस्टींग करून सारकें पोल्युशन बोर्डा धाण सगळें हांव ज्या निकालाचेर पावतलो तेदूस हांव सारकें लोकांक सारकें कितें दाखयतलो आनी हे पाटी सांगता म्हणल्यार देव बरो आहा सारको देवान न्हू नुस्तें आख्खे प्रायेचें मोन दाखयलें लोकांक आख्खे हो आतां न्यूज जाला स्टेट न्यूज जायन नॅशनल न्यूज जालो आनी सगळें खबर कळ्ळें हॉट टॉपीक म्हणटा तें वेलसांव नुस्तें फकत वेलसांव कित्याक मरपा लागलें हे सगळ्या लोकांच्या काळजान ही भिरांत उरली तेन्ना सारकें प्रॉब्लम म्हणटा ती पायपां ही पायप केन्ना कोणें खंयच्या न्यूजाचेर दाखोवं न्ही हांव थिंगा मोदें पोण हांवें ती पायप चोयली आनी म्हाका दिसलें बाबा हे पायपांतल्यान कितें तरी भायर येता आनी बेश्टें नुस्तें मरपा ना तेन्ना सारकी कळ्ळें बाबा ही आमोनिया थिंगा सोडून इतलें नुस्तें मोगता आयज आमी नुस्तेकार भाव रोडटाय थिंगा कोणाकूय नुस्त्या पडना कित्याक हे कंपनीन आमगेले आख्खे पायपांतल्यान सोड ते आमोनिया सोड काबार करून उडयलो आख्या नुस्तेकाराक आनी हितूंकू जायते जाणांनी पॉलिटिक्स करून आख्खे आपणागे वोट बँक करपाक गेले बट आयज आमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक आमकां सांगो सोदताय आयज आमी ते एक स्टेजीचेर हांवें पयर न्यूजार सांगलेले बाबा ते एंडींग पॉयंट पावलो म्हणून आयज तेणें एक्सेप्ट केलें की पायपांतल्या फरे आमी पोल्युशन सोडटाले आनी ती पायपां आयज डिसमेंटल केली सो हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता सर बाब रोकोजी कित्याक सरा आमची जायती हेबडाय केली बट सरान आमकां केन्ना सोडलो ना प्रॉपर गायडन्स दिलें आमकां सर हे एजीचेर देखून ते दिसा हॉस्पिटल आसतना म्हजे बारा पळयलो कित्याक सरा सांगलें सर दीस इज अ व्हेरी सिरियस इशू सो मातशें यो आमचे बारा पळोवन आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचे एम.एल.ए. फर्स्ट टायम थिंगा येवन ती पायप चोयन कितें तरी तेणें मेजर घेयलो जायते जाण तुमचे फुड्यान पावले हेजे पयले मिडिया मुखल्या उलयले की आमी कंप्लेन केलोले आमी कंप्लेन बट क्वेश्चनाचो आन्सर कितें वेर इज द एंडींग पॉयंट आफ्टर सो मेनी इयर्स हो एज अ एंडींग केन्ना कित्याक येवना तुमचे कडेन तुमचो एम.एल.ए. आहलोलो तुमचे सगळे आहलोले तुमकां हें कितें जावना करपाक आयज तुमचे फुड्यान जायते जाण येतले आम केला म्हूण दाखोवपाक तें क्रेडीट घे जाल्यार घेयनी बट जीत ही आमगे वेलसांवकाराची जीत आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचे जे न्यू एसोसिएशन सेंट पिटर एंड पॉल वेलसांव जे मेंबर आहाय तेणी ते सगळे म्हजे फाटल्यान उबे रावले आनी एक ताळ्यान तेणी सगळ्यांक सांगलें काडपा जाय ते जाय आनी हांव थँक्यू स्पेशल म्हणटा आमचो बाब पेले बेनावलीचो तेणें म्हाका एक उतर सांगलें एलिस्टन स्वत आहा जाल्यार हांव तुजे फुड्यान उबो रावतलो आनी ते एंडींग जावं पासून हांव तुजे फाटल्यान उबो रावता म्हणल्यार रावतलो कितें जावं कित्याक नुस्तेकार इज द प्रायोरिटी आयज आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आयज आमी सगळे एकवटान तर रावलेले न्हू हे केन्नाय हे भायली हे कंपनी थिंगान ही पायपांतल्यान सोडपाक तांकां इतली औकात आसपाना आसली तेन्ना जेन्ना डिवायड एंड रूल जाता न्हू तेन्ना सदांच कोण ना जाल्यार कोण भायलो येता आनी आपणाक गेले ऑपॉर्च्युनिटी सोदता थिंगा बाबा हे कितें करून आमी हें केल्या जातलें सो हांव पळय ते दुसरे फाटल्या दिसान न्यूजान न्हू घाटियान प्रेस घेयली आयज सॉरी टू से मायग्रेट्सान गेले प्रेस घेयले तेणी आयज उलयले की बाबा हिंगा पोल्युशन जायना हांव तांकां सांगूंक सोदता हे पोल्युशन जायना जाल्यार पायप कित्याक काडले आयज सो हे आमचे गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकवटान रावन कसले झूज आसत जाल्यार एकवटान रावल्या न्हू ते झूज कंप्लीट करपाक जाता ही आमगे आख्या गोंयकारांक मेसेज आनी हेच्या मुखार कितेंय आमगे वेलसांव कितेंय जावं मेगा प्रोजेक्ट वो कितेंय जाता जाल्यार आमी हेजे वयल्याकूच चोडवर कुत्तो म्हणल्यार कुत्तले आनी इतल्यानूच सांगून हांव सगळ्याक देव बरें कर म्हणटा एम.एल.ए. बाब रोकोजीन बाबाक आनी एक सरप्रायज आसा जो एक सोशल वर्कर तो तेणें आपणाचें नांव सद्या तरी काडनाका म्हणटा टायम येता तेन्ना काडटलो आनी सगळ्यांक कोट्टले बाबा तेजोय याद आहा म्हण थिंगा ही आमगे सोडवर करपाक तेजोय याद आहा आनी सगळे आमगे गांवचे लोकां वेलसांवकारां हांव थँक्यू म्हणटा इतल्यान हांव सगळ्याक देव बरें कर म्हणटा